भारतीय जनता पार्टी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर आहेत पत्रकार परिषद आणि आमच्यामध्ये पत्रकार परिषद घेवपाक आमचे नवे मतदारसंघाचे आमदार तसं वर्टिकल सेक्रेटरी पेमेंटचे नॉर्थ गोवा जनरल सेक्रेटरी मुकेश कामत हेजे हांव आमचे सगळे प्रेस मिडिया इलेक्ट्रॉनिक सगळ्यांच्या सहभाग आसा हाचे प्रेस घेवपाक कारण आमचे बजेट भारतीय जनता पार्टीचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे बजेट जे घेतला डिक्लेअर केल्या ते एकदम बरें आहा आनी त्या संदर्भात म्हणजे पयले सांगता की एका 6 वर्सां मुख्यमंत्री तेन्ना तेजें हांव अभिनंदन करता. त्याच बरोबर ते 6 वर्सां जाले म्हणल्यार तेजे पयले 6 बजेटां जाले तेज्या प्लेटार आनी ते बजेटान तेणें एकदम बरें बजेट केल्लें आमचें एक एग्रीकल्चर पॉलिसी केल्ली आहा आनी ते 3 पॉलिसी केल्ली आहा ती एक म्हणजे न्यू एस्टाब्लिशमेंट न्यू गोवा केजू बोर्ड तशेंच गोवा बांबू बोर्ड आनी गोवा पोएट्री बोर्ड अशे 3 एस्टाब्लिश न्यू केल्ले आहा आनी तशेंच आमचे बजेट भारतीय जनता पार्टी सरकार आहा तेचे मेरेन 26 बजेटां जाल्ली आहा आनी एकदम बरी जाल्ली आहा म्हणजे 6 वर्सांक जशी प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री बजेटां घेतली आहा तशीच आमच्या भारतीय जनता पार्टी सरकार आसा पळय एकदम बरी जाल्ली आहा आनी फुडलो विशय आमचो मुकेश काल गोंय सरकारचे मुख्यमंत्री तशेंच आमचे फायनान्स मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल बजेट दवरलें. हे संपूर्ण बजेट जे आसा ते 28,163 कोटीचे आशिल्ले आनी सगळ्यांत म्हत्वाचे म्हणजे हे 2,826 कोटीचे सरप्लस म्हणजे 2,403 कोटी सरप्लस बजेट आसा आनी ताची जी फिस्कल डेफिसीट आसा ती 2,826 कोटी आसून 2.5% ऑफ GSTP आसा. इट इज वेल विदीन 2.5% ऑफ GSTP म्हणजे वेल विदीन द प्रिस्क्रायब्ड लिमीट. आमचे गोंयांत एक सगळ्यात व्हडलें म्हणजे एम्प्लॉयमेंट विशयी जो विशय ऑपोजिशन उठयता एम्प्लॉयमेंट कमी जाला किंवा इंडस्ट्रीन एम्प्लॉयमेंट मेळना पूण सरकाराचो कितलीं वर्सांनी प्रयत्न आसाच की एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक इंडस्ट्रीक ताणें भरपूर सपोर्ट केला. कालचे जर बजेट पळयत आनी तातूंतली थोडी जी एनाउन्समेंट आसा ती ह्या संदर्भात पुष्टी दिता की सरकार एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक एकदम फुडें आसा. हांव थोड्यो गोश्टी काडटा ह्या बजेटांतले आनी एक म्हणजे सगळ्यांत व्हडली गोश्ट म्हणजे जे गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा तांचे जे स्टाफ आसा म्हणजे वेगळे हावजकीपींग आसूं किंवा सेक्युरिटी गार्ड आसूं हांकां आतां ह्या बजेटा प्रमाणे प्रायवेट सेक्टरान सुद्दां हे करपाचें ताणें फेसिलिटी केल्या आनी जी रेम्युनरेशन आसा तांचो डिफरंट ऑफ कॉस्ट आसा म्हणजे एखादी प्रायवेट सेक्टरान कमी सॅलरीचेर ते आसता जाल्यार उरलेले जो डिफरन्स आसा ते गव्हर्मेंट बेर करतले अशे तरेची स्कीम हे सरकारान काडली आसा. हातूंत प्रायवेट सेक्टराक खूब फायदो जातलो. हांगा खुबशे इंडस्ट्रीज आतां गोंयकार आमकां जे सेक्युरिटी आसूं किंवा बाकीचे एलायड फोर्सीस आसा ते थंय लागू शकतले. चीफ मिनिस्टर फेलोशीप जी आसा ती प्रायवेट सेक्टराकूय तांणी एक्सटेंड केल्ली आसा गोवान जे रिसर्च करता हांगा ग्लोबल मल्टीनॅशनल कंपनी जे गोंयांत ऑपरेट करतात तांच्या खातीर ही स्कीम हे बजेटान एनाउन्स करतात. मुख्यमंत्री कौशल्य सहाय योजना टू प्रोवायड एक्सेसरीज आनी किट्स टू स्टुडंट परस्युईंग स्कील कोर्सीस. आज जे इंडस्ट्रीज गोंयांत आसा आनी सगळ्यांत व्हडलो विशय जो आसा की गोवन एम्प्लॉयमेंट जावपा खातीर की आमचे गोवन भुरगे जे आसात
ते स्किल्ड असपाक जाय. फक्त ग्रॅज्युएट जाले किंवा शिकल्यान जायना. ते स्कील आमकां डेव्हलप करपाक जाय भुरग्याक आनी त्या संदर्भात आमचें एड्युकेशनूय फुडें चल्लां आनी आतां जे भुरगे आमचे शिकलेले आसात तांकां स्वता स्कील डेव्हलप करपा खातीर गव्हर्मेंट प्रोत्साहन करता. फाटल्या दिसांनी वेगळे वेगळे स्कील डेव्हलपमेंटाचे MOU सायन केल्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. वेगळे वेगळे प्रायवेट सेक्टरान टाटा जावं डायकिन इंडस्ट्री आयल्या तांचे बरोबर हे स्कील डेव्हलप करपा खातीर हे केलां आनी बजेटानूय ताचे अनाउन्समेंट आसा. एक म्हणजे गांवांत रिमोट एरियेन स्किल्स ऑन व्हील्स ही एक स्कीम गव्हर्मेंटान काल बजेटान डिक्लेअर केला की स्कील आसा ते ताचे बारीकशे ट्रेनिंग बारीक कोर्सीस हे गांवांत वचून तांचे व्हॅन्स आसताले थंय गांवागांवांत वचून वेगळे वेगळे स्किल्स हे थंयचे रिमोट एरियेन ते दितले. नवीन आसा ती मुख्यमंत्री स्वयं रोजगार योजना हे लोकांक स्वता रोजगार तयार करपा खातीर सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर एंटरप्रिनरशीप वाडोवपा खातीर ही स्कीम कालच्या बजेटान गव्हर्मेंटान आनी फायनान्स मिनिस्टरान डिक्लेअर केल्ली आसा. मोपा एअरपोर्ट सुरू जाल्लो आसा आनी ह्या फाटल्या आमच्या वर्सा 31 कोटी येणावळ गव्हर्मेंटाक मोपा एअरपोर्टाक फर्स्ट टायम म्हणजे जी इन्कम जे आसा ते सुरू जाल्ले आसा. आनी नवीन मोपा सिटी ही थंयची माडा अंडर म्हणजे मोपा ऑथॉरिटी जी आसा ताज्या अंडर ती डेव्हलप करपाचे अनाउन्समेंट कालच्या बजेटान हो एक व्हडलो मुद्दो आसा. नवीन इंडस्ट्री येवपाक स्पेशली आमचे गोवा टुरिजम इंडस्ट्री ही गोंयांत सगळ्यात व्हडली इंडस्ट्री आसल्या कारणान 3 स्टार हॉटेल्स किंवा हॉस्पिटल इन्व्हेस्टमेंट जर कोण करता तांकां टॅक्स हॉलिडेज हे कालच्या बजेटान डिक्लेअर केल्ले आसा. हाज्या खातीर नवीन बरे हाय लेवल 3 स्टार्स एंड अबाव हे हॉटेल्स गोंयांत येवपाची हाज्या खातीर प्रोत्साहन जातलें. लॉजिस्टिक्स आणि वेअर हाऊसिंग पॉलिसी हातून नवीन इन्सेंटिव्ह स्कीम्स काल बजेटान जाहीर केल्ले आसा. वेगळे वेगळे इन्सेंटिव्स हे वेअर हाऊसिंग आणि लॉजिस्टिका खातीर डिक्लेअर जाल्ले आसा. तशेंच 5,000 कोटी वरसून जास्त इन्व्हेस्टमेंट करपी कंपनी गोंया सरकारान टॅक्स हॉलिडेज डिक्लेअर केल्ले आसा. म्हणजे वेगळे वेगळे म्हणजे 50% हाजी GST वेव्हर्स वेगळे वेगळे इन्सेंटिव्स ह्या कंपनीक तांकां जे येतले जे 5,000 कोटी इन्वेस्ट करतले हाजे काल डिक्लेरेशन जाल्लें आसा. सगळ्यात व्हडलें म्हणजे आमच्यो वुमन फोर्स हे आतां इंडस्ट्रींत कामाक लागलेले आसा आनी कालच्या बजेटान वर्किंग वुमन हॉस्टेल्स हाजें डिक्लेरेशन जाल्लें आसा. 3 कडेन तुवें कुंडय आनी वेर्णा हांगा हे हॉस्टेल्स येतले आनी आमचे कोण लेडीज आसा तांकां थंय रावपाची वेवस्था जातली. एक मोठें पाऊल आसा आमच्या सरकाराचें. तशेंच सेंटर ऑफ एक्सलन्स इन सायबर सेक्युरिटी आमकां खबर आसा की सायबर जे आमचे क्रायम आसा ते खूब वाडलेले आसा आनी आमची जी पुलीस आसा तांकां मदत करपा खातीर हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स सायबर सेक्युरिटी हे डिक्लेअर केल्ले आसा. तशेंच डेटा सायन्स सेंटरूय येतले आसा. ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर वेर्णा आनी प्रेफरन्शियल पॉलिसी फॉर गोवन IT कंपनीज इन गव्हर्मेंट IT प्रोजेक्ट्स म्हणजे गव्हर्मेंटाचे जे IT प्रोजेक्ट आसा थंय आमचे गोवन IT कंपनीजांक प्रेफरन्स दिवपाची स्कीम हे बजेटान डिक्लेअर केल्ली आसा. तशेंच नवीन गोवा कॅज्यू बोर्ड, गोवा बांबू बोर्ड आनी गोवा पोल्ट्री बोर्ड हे वेवसायात उत्साह वाडोवपा खातीर कालच्या बजेटान एक मोठें अनाउन्समेंट जाल्लें आसा. म्हाका दिसता आनी एक सगळ्यात व्हडली गोश्ट म्हणजे जे सोसायटीज जे आसा जे हावजींग सोसायटी जे पयलीं जाल्ले आनी तांचे नांवां ट्रान्सफर जावंक ना तांकां आज जर रजिस्ट्रेशन करचें पडटा जर तांकां आयचे डेटीन भरपूर फी किंवा रजिस्ट्रेशन फी करचें पडटलें आनी ताच्या खातीर खुबश्या लोकांनी सोसायटीन करूंक ना. आनी ह्या असल्या गोश्टी खातीर एमनेस्टी स्कीम केल्या फॉर वेवर ऑफ पेनल्टी फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ ट्रान्सफर ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी. म्हाका दिसता खुबशे अशे सोसायटीज हावजींग सोसायटीज आसा तांकां हाचो फायदो जातलो. वेगळे वेगळे वॅट जावं एक्सायज अशे वेगळे इंडस्ट्रीक भरपूर फायदो ह्या बजेटान दिसलेलो आसा आनी म्हाका दिसता एक बरो बजेट एक प्रो इंडस्ट्री बजेट एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपा सारको हो बजेट काल आमचे ऑनरेबल CMन जो मांडला म्हाका दिसता हाचो फायदो येणाऱ्या वर्साक आमकां दिसतले आनी बरो इम्प्लिमेंट जर जालो
जाल्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इंडस्ट्री जो एक एटमॉस्फियर आसा म्हाका दिसता ताका एक स्वागत करपासारको आसा. धन्यवाद. नमस्कार. गोंय सरकाराचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांनी काल वर्ष 2025-2026 ह्या सालाचे बजेट मांडले आणि ह्या बजेटान 28,163 कोटीची जी भरीव तरतूद केल्ली आसा ही आमच्या गोंयच्या सगळ्या सर्वसमावेशक अशा जनतेचो विचार करून केल्ली आसा. आयज म्हाका सांगपाक खुशी भोगता की आमच्या गोंयांत जे राज्य आमचें एक संस्कारीक अशें राज्य आसा, ह्या राज्यांत दोन जे आमचे सण जे फेस्टिवल आसा ते राज्य फेस्टिवल म्हणून जे घोशीत केल्ले आसा तितून आमची उत्तर गोंयची दामोदर देवाची दिंडी आणि तशेंच दक्षिणेंतले दामोदर देवाची दिंडी आणि उत्तरेची आमच्या शिरगांव गांवची लयराई देवीची जात्रा ही दोनूय राज्य फेस्टिवल म्हणून जे घोशीत केल्ले आसा त्या बद्दल हांव संबंध गोमंतकाच्या वतीन माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांचे आभार मानता. गेली कितलीशीं वर्सां म्हणजेच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेश अध्यक्ष श्री दामू नायक जेन्ना आमदार म्हणून आसले त्या वेळा पासून हो प्रयत्न चालू आसलो की दामोदर देवाची दिंडी ही राज्य उत्सव म्हणून घोशीत करचे म्हणून प्रयत्न चालू आसले. पूण आयज यशस्वी जाल्ले आहा. पूण त्यांच्या बी प्रयत्नाक हांव आयज हांगासर वालोर दिवपाक सोदता. आयज जे बजेट सादर जालें आनी सर्वसमावेशक अशें जे बजेट जाल्लें आसा तितून गोंय हें एक टुरिस्टीक प्लेस आसा आनी ही टुरिस्ट एरिया म्हणून जी जास्त प्राधान्य आमच्या गोंय सरकारान आयज दिल्ली आसा. आमच्या नार्वे गांवांत शिरगांव आमच्या नार्वे गांवांत आसलेलो हो एक प्रोजेक्ट जो गोमंत सरिता पूजन म्हणून एक मांडवीच्या तिराचेर आसलेली ही न्हंय आनी थंय एक आरती करपाचो एक स्पॉट असो एक घोशीत केल्लो आसा आनी ताका 10 कोटींचे तरतूद ह्या बजेटान केल्ले आसा. म्हणूनय हांव म्हणजे ही जी सुविधा आमच्या गोमंतक भुमीचेर केन्ना जावंक नासली अशी सुविधा जी गोमंत सरिता पूजन अशें म्हणून ही सुविधा जी केल्ली आसा त्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री आनी सगळ्या आमचे मंत्र्यांचे आभार मानता. तशेंच गरीब कल्याण लक्षांत दवरून आयज आमच्या सरकारान ज्यो स्किमी केल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो चालू दवरता आसतना बालवाडी सारक्या अंगणवाडी सारक्या कामगारांचें वेतन वाड करप हें आमी कालूच एक प्रश्न घातलो आनी आयज सरकारान तें मान्य केलें म्हणून हांव सरकाराचें चडांत चड अभिनंदन करता. आयज जे बालरथ आसले आमच्या गोंया गोमंतक राज्यांत जे बालरथ चलताले प्रत्येक स्कुलाक जे जवळ जवळ 1200 बालरथ आमचे आहले आनी हे बालरथ 10 ते 12 वर्सां जालीं आयज तेंची परिस्थिती बरोबर ना म्हणून हे जे नवीन बालरथ दिवपाचे जे घोशणा केल्ली आसा ही खूब तोखणाय करी सारकी आसा. जशें आरोग्य मळाचेर आमच्या सरकारान प्रत्येक जनतेची काळजी घेवपाचे जे आयज विचार केला त्या संदर्भात जी पावलां उचलल्या ती खरोखरच तोखणाय करी सारकी दिसता. हे मुख्य अशे पॉयंट्स हांव हांगासर सांगता म्हणजे ज्यो 108 एम्ब्युलन्सीस आसा ह्यो कमकुवत जाल्ल्या कारणान ह्यो सगळ्यो रिप्लेस करप आनी नवीन हाडप हें आयज आमच्या सरकारान थारायिल्लें आसा. तशेंच कॅन्सर डे केअर युनिट्स दोनूय डिस्ट्रिक्टाच्या हॉस्पिटलांनी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा ह्या दोनूय डिस्ट्रिक्टांनी डे केअर कॅन्सर युनिट चालू करपाची ही घोशणा केल्ली आसा. आयज आमच्या सरकारान गोरगरिबां खातीर आयज ज्यो सुविधा केल्ल्यो आसा तितून जय गोवा भवन आमच्या आसा तितून करून आनी एक एडिशनल गोवा भवन म्हणजे नवी मुंबय हांगासर वाशी ह्या जाग्याचेर बांदपाचें केल्लें आसा. तशेंच राम निवास अयोध्येक जावपाक जाय म्हणून ते बी घोशणा केल्ली आसा. अशें प्रत्येक भावना प्रत्येकाच्यो भावना जाणून घेवन हें बजेट
केल्ले आसा. आयज आमकां जे 28,163 कोटींचे जे बजेट केल्ले आहा तितून 2,400 कोटीचे सरप्लस बजेट आहा. ही एक आमची एक जमेची गोष्ट आसा. आमकां सांगपाक खुशी भोगता की गोंय राज्यांत पयलींच फावट रो फेरी सर्वीस जी एक नवीन सर्वीस हांगा चालू करपाची आसा. ही आमच्या चोडण बेटाचेर आसलेल्या ह्या भागांत सुरू जावपाची आसा. गव्हर्मेंटान GMC सॅटेलायट OPDs इन काणकोण, कुडचडे आनी पेडण्यां ह्या भागांचेर चालू करपाचे आसा. तशेंच वेरियस टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट सच एज वेसायड एम्युनिटीज, क्रूज टर्मिनल्स अशे वेगवेगळे घोशणांची हांगासर बोवचार जाल्ली आसा. आनी आयज आमचें सरकार जशा पद्दतीन आमच्या गोमंतक लोकांचे आनंद पुराय करपाचो जो प्रयत्न करता, हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांचे अभिनंदन करता आसतना जे तेंच्यांनी डिसिजनां घेतलेली आहा ती डिसिजनां सगळ्या जनतेच्या हितार्थ आसा. आयज प्रत्येक मतदारसंघाक तेंच्यांनी 100 कोटीचें अनुदान दिवन प्रत्येक मतदारसंघांतली कामां जावपाक जाय अशे जे निर्णय घेतल्या हेजे खूब आमी स्वागत करता, तेंचें अभिनंदन करता. तुका कितें विचारपाक जाय? सरकारचं उत्पन्न किती सरकाराचो उत्पन्न सध्या सरप्लस आहा 2,400. किती आहे आकडा? म्हणजे 2025-26 24-25 मध्ये जे GST कलेक्शन वगैरे हे येते त्याचं एकूण उत्पन्न किती आहे सरकारचं? आता 28,000 नाही सर, ते बजेट आहे. बजेट वेगळं आणि उत्पन्न वेगळं. ते बजेट पूर्ण करायसाठी तुमच्याकडे उत्पन्न किती आहे? आणि जर म्हणजे 2,400 कोटी सरप्लस आहे आपल्याला. सरप्लस म्हणजे तुम्ही एक्स्ट्रा घेतलं. एक्स्ट्रा आहे आपल्याला. हा बजेटचा विषय झाला सर, मी उत्पन्नाचा विषय बोलतो. आता भारत सरकारचं 50,65,000 कोटीचं बजेट होतं. त्यामध्ये केंद्र सरकारचं उत्पन्न लगभग 35 लाख कोटी. आणि त्यांनी कर्ज आता ते जर 50,65,000 कोटीचं बजेट पूर्ण करायचं असेल तर एक्स्ट्रा 15 लाख तुम्हाला कर्ज घ्यावं लागेल. आपण कर्ज घेतलंच नाही. नाही कर्ज नाही. 2,400 कोटी 28 मध्ये समजा 28,000 मध्ये आपलं आमदानी आली नाही. 28,000 मध्ये समजा तुमचं उत्पन्न समजा 20,000 कोटीचं असेल तर वर्षा 8 कोटीचं तुम्हाला कर्ज घ्यावं लागेल ना. GST 22 मागल्या वर्षात 22,000 कोटी 21,000 कोटी आले समजा तर वरती 7,000 कोटी तुम्ही कर्ज घ्यावं बाकी इतर आवक आहेत. मायनिंग आता मायनिंग पण चालू झालं आहे, त्याच्यावर चालू आहे. रेव्हेन्यू फ्रॉम अदर सोर्सेस लाईक कॅसिनोज हे पण चालू आहे. नक्की सांगायचं म्हणजे 2,400 सरप्लस आहे. पण घेतलेलं आहे. काल ऑलरेडी बजेट सेवान सादर केला. त्यानंतर मुद्दम पत्रकार परिषद मुद्दम परत ऑलरेडी सगळ्या माध्यमांनी ठळक प्रसिद्धी दिला तोच विषय परत. बजेट काल सीएमान केला. बजेट तसो पळयत जाल्यार हे आमी थोडे पॉयंट्स काडले ते सुद्दां खूब कमी आसा. म्हणजे इट इज अ डिटेल डॉक्युमेंट. पूण सगळ्या लोकां पर्यंत डिटेल डॉक्युमेंट कोण पावना, सगळे वाचूंकय पावना. सो ताजे हायलायट्स काडून ताजे थोडे जे इम्पॉर्टंट पॉयंट्स आसात जे लोकां पर्यंत पावले की तांकां कळटले. जशें आतां इंडस्ट्रीचे आसा स्कील जे आमकां स्किलींग करपा खातीर गव्हर्मेंटान जे इनिशिएटीव घेतल्या ते जर आमच्या लोकां पर्यंत पावले, हे जे स्कीम डिक्लेअर केल्या किंवा वेगळे वेगळे स्किलींग वाडोवपा खातीर आमच्या तरणाट्यांक जर ताजे उपयोग करून घेतले तर तांकां इंडस्ट्रीज एम्प्लॉयमेंटाक तांकां फायदो जातलो. हो विशय आमच्या तरणाट्या कडेन आमच्या लोकां पर्यंत पावपा खातीर हो प्रेस कॉन्फरन्स. हे जे वेगळे वेगळे पॉयंट असे खूब आसा. प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे बजेट दिवन भरपूर थोड्यो गोश्टी केल्ल्या. फक्त ताजे एक ठळक हायलायट्स हे लोकां पर्यंत पावपा खातीर हो प्रेस कॉन्फरन्स.